WRD मिनिस्टर सुभाष शिरोडकरान फोंड्या पालिका हॉलात लोकांचे गाराणे आयकून घेतले। लोकांनी 4.5 वर्सां तुंबून उरिल्ले प्रश्न शिरोडकरा मुखार मांडले। विशेष म्हटल्यार उदका स्रोत मंत्री आसूनय लोक उदकाचे चडशे प्रश्न घेवन त्याच्या म्हऱ्यांत येयल्ले। ते सोडोवपाचें आश्वासन सुभाष शिरोडकरान दिलां। लोकांबरोबर पंच वांगडी आणि नगरसेवकय प्रश्न घेऊन येयल्ले। डेंग्यूचो सांवार, येरादारी घसमुड्डेचे प्रश्न, सिवरेज, भलायकी, रस्ते, लायट कनेक्शनांक घेऊन लोकांनी बरेच गाराणे मांडले। सगळे प्रश्न सोडोवपाचें आश्वासन सुभाष शिरोडकरान दिलां। तशेंच आज सर आयले आनी सगळे ऑफिशियल्स, इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट, PWD डिपार्टमेंट, वॉटर सप्लाय डिपार्टमेंट, सिवरेज डिपार्टमेंट, सगळे डिपार्टमेंटाचे ऑफिशियल आशिल्ले तेन्ना सरान आनी हे कावन्सिलर आशिल्ले सरान सगळे समस्या जाणून घेतल्यो। कावन्सिलरांनी प्रत्येकान सांगलें आपल्या आपल्या वॉर्डान जे कितें समस्या त्यो सांगल्यो। जे नागरीक आसा फोंडेचे तांच्यांनी बीन सरा कडेन ज्यो समस्या त्यो मांडल्यो। सरान जाणून घेवन ऑफिशियल्स आशिल्ले तांकांय बीन सांगलें की ही कामां आसा जी गरजेची कामां आसा ती बेगीन जावपाक जाय आनी चड करून आमची उदकाची समस्या चड आशिल्ली तेंय बीन सरान सामकें मनान घेवन सारकें मुखार काम घेतलां। तशेंच आज सरान आयले मुद्दामून आनी फोंडेचे सगळे समस्या जाणून घेतले बद्दल हांव खूब तेंचे आभार मानतां। आनी ते आयले बीन आनी तेंच्यांनी सांगलाय मी कितें एवरी ट्युजडे मंगळाराक प्रत्येक मंगळाराक ते हांगा आसतले 3 ते 5 पर्यंत ते लोकांचे ग्रीव्हन्सेस हय लोकांचे जे समस्या ते जाणून घेवपाक ते हांगा आसतले। जे प्रश्न येयल्ले कितें उदक मेळना बीन म्हणून आमी 8-10 दीस जाले आमी आमचो प्रयत्न करून लोकांक उदकाचे सुरळीतपणां करपाक केले। 1-2-3 खंय घरां उरूं शकता ना न्ही, पूण जवळ जवळ फोंड्यान कोणाक उदक मेळनाशिल्लें म्हणटा दुर्गापाटान वयर तळ्यान सपना टावन आनी कितें तें आमी दिवपाचो प्रयत्न केल्लो आनी तें जाल्लें आसा। 10 दीस 8-10 दीस जाल्ले आसा, सुरळीत जाल्लें आसा। आमी सगळ्यां कडेन सहकार दिल्ल्या बद्दल आमी सगळ्यांचे उपकारी आसा। कित्याक लागून अचानक शॉर्टेज कित्याक जालें? आमी खूब इश्यूज आसा तितूंतले भितूर वाडिल्ले लोकसंख्या आनी कितें अर्बन डिमांड वाडलेलो आसता त्या खातीर जावं शकता। कितें न्यू स्टेट आमी प्रपोजल दिल्लें आसा। कितले दिल्या आमी सपना टावन म्हणटा थंय एक प्रपोजल घाल्लें आसा आनी तें अप्रूव जातकूच थंय घेतलें आनी ऑटोमेशनूय जातलें। स्टाफ तुमकां थोडे रिटायर जाता रिप्लेनिशूय जाता पूण ऑटोमेशनूय घेवपाचें आसा। ऑटोमेशन एस्टिमेट धाडिल्लें आसा। जितलें ऑटोमेशन जाता तितलें मातशें बऱ्या पडटा। सपना पार्कांची बिल्डींग सपना पार्कां एक ती टाकी बांदलेली म्हणटा सुभाष बाबू ती आयप्पा टाकी आनी ते प्रभुनगर म्हणटा ती चालू बी करतले प्रयत्न चालू आसा। थोडक्यात सांगपाचें म्हटल्यार म्हणजे हें उतर सोंपयता। थोडक्यात सांगपाचें म्हटल्यार शासकीय अधिकारी म्हजी विनंती आसा। हांवें काल केप्यां म्हटलां डेप्युटी कलेक्टर एज अ हेड ऑफ द डिस्ट्रिक्ट ऑफकोर्स एडिशनल कलेक्टर इज द हेड आज तेका आपोवना आमी चुकून उरलें आसा पूण आयदर एडिशनल कलेक्टर ऑर तुजो डिस्ट्रिक्ट डेप्युटी कलेक्टर has to take the report of all the Mamlatar officers. Also has to take a report of a video. All 19 पंचायत लक्षात घ्या। आम्ही जुनेच पद्धतीन काम करीत रावले जर जाय तर तशें जातलें। हांव म्हणटा की आमी फाटीं उरतले अशें ना, पूण एक स्टेप मुखार मारतले जर जाय इन कंपॅरिजन टू रिमेनिंग 11 तालुका लक्षात घ्या। म्हजो फाटलो हेतू कितें जर जाय फोंडा तालुका अंत्रूज म्हाल हो 1 नंबराचेर आसपाक जाय इन एवरी रिस्पेक्ट। इवन हांवें पयर मागीर आमच्या हाका सांगलें कोणाक DYSP की क्रायम्स फोंड्या तालुक्यात कितले जातात। क्रायम्स सुद्दां पळय ते सुद्दां रेड्यूस जावपाक जाय। एज्युकेशना संबंधी आमी डेव्हलपमेंट मुखार करपाक जाय। आरोग्या संबंधी फाटीं उरपाक जायना। आतां आन्सर यूज पळय हांवें फंक्शनाक सांगलां की म्हजे कडेन जवळ जवळ 40 प्रोफेसर्स आसात हेल्थाचे आनी आयुर्वेदीक कॉलेजीस 60 आसात। 60 आनी 40 धरले जर जाल्यार 100 जाले आनी 100 डॉक्टर्स आनी तांगेली 400 भुरगीं तेय बी डॉक्टर्स म्हणजे 400 + 100 धरले जाल्यार 500 जाले म्हणजे 500 डॉक्टर्स आमगे शिरोड्याक आनी गोरया आसतना थंय आरोग्या संबंधी प्रॉब्लेम कित्याक जावपाक जाय आनी म्हणून आमी अवेरनेस करपाक पळोवपाक जाय की दुयेंत जावचें न्ही म्हणून। आनी हें करतले जर जाय जाल्यार देर आर वेरियस स्ट्रेटजीज। तातूंतली एक स्ट्रेटजी हांवें थारायली ती म्हजे हें करपाक तुमकां म्हायती सांगता। म्हजो मेजर वाडो आसा पळय त्या गणेश विसर्जन स्थळांची दुरुस्ती, राखण दिवपी वण्टी, पायपोल अश्यो समस्या सोडोवपाचें उतर शिरोडकरान दिलां अशें कावन्सिलर रितेश नायकान सांगलें। आमी सांगलें की हांगा थंय उदक लोकांक सारकें मेळना सो ते तेका आयकून घेतलें आनी तेणें सांगलें की एक प्रॉपर डिस्ट्रिब्युशन जावपाक जाय आनी डिस्ट्रिब्युशना खातीर
त्यांनी थ्रू WRD थोडे सजेशन त्यांचे ऑफिसराक दिले आणि फुडें ते परत 15 दिसान येतले आणि तेजे परत आढावा घेतले की त्यांनी सांगलें की प्रॉपर डिस्ट्रिब्युशन जावपाक जाय, उदकाचें खंय ऑटोमेशन जावपाक जाय टू पंप वॉटर. सो ते सुद्दां थोडे कडेन आतां शांतीनगर एरियान ते ऑटोमेशन करता. सराफान सांगलें इंजिनियर की तो ऑटोमेशन करतले तर उदक पंप जातले थ्रू ऑटोमेशन. सो हे उदकाचो इशू तेणें घेतला WRD मिनिस्टरान आणि ते फुडें परत येतले आणि परत तेजेर चर्चा करतले, फॉलो करतले. सो आतां तेणी थोडे डायरेक्शन्स दिला कशें फुडें वचपाचें तें आनी कशें उदक आमी कशें ट्रिटमेंट जावपाक उदक कितें जाल्यार ट्रिटमेंट उदक जावपाक जाय, चड प्रमाणान जावपाक जाय. थोडी टाकी बंद आसा त्यो सुद्दां टाकयो रिवायव करपा खातीर थंय उदक पडपाक जाय. सो ते पडपा खातीर आमकां प्युरिफिकेशन उदकाचें प्युरिफिकेशन जावपाक जाय. सो ट्रिटमेंट जावपाक जाय. प्युरिफिकेशन मिन्स ट्रिटमेंट. सो ते सुद्दां तेजेर तेणी लक्ष घातलां आणि तो एक इशू जालो. तशें बाकीचे आमी इशू केला, हांवें रेज केला की विसर्जन पॉयंट, गणपती विसर्जन पॉयंट हवेली आनी केळबाय कुट्टी हें बेगीनचे बेगीन जावपाक जाय किंवा चवथ लागीं पावली. तेजेर सुद्दां तेणी आमकां पॉजिटिवली रिस्पॉन्स दिलो मिनिस्टरान आणि तेंचे इंजिनियराक डायरेक्शन दिलें इमिजिएटली ते 1 म्हयन्या भितर जावपाक जाय. तशेंच आमी एक ब्रीज आसा बेस्तवाडा टू हायग्रवाद स्कूल मोकळे करता, भुरगीं थंयच्यान वता, तो सुद्दां एक्सपिरियन्स सँक्शनाक गेला. ते सुद्दां तेणी डायरेक्शन दिलें की फुडल्या मिटिंगेक पयलीं हे सगळे जाग्यार पडपाक जाय. आनी बाकीचे लोकांचे डेव्हलपमेंटाचे इशू आशिल्ले. एक सिरियस इशू आसलो. इशू कितें जाला आतां पावस पडल्या कारणान लोकांक कनेक्शन दिवपाक मेळना, रोड कटिंगाक परमिशन दिना आतां कित्याक ते कनेक्शन दिवपाक कलेक्टरा कडेन परमिशन जाय पडटा. सो पावस जातकीच इमिजिएटली ते कनेक्शनूय सुरू जातलें. सो तो एक इशू क्लियर जालो.